chapter 16 verse 5. सरेस्परा तुनसु मुझे दायस, तुनसु मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Numbers chapter 23 verse 19. फोट मारूंक देव काय मनीस न्हय, मोन बदलूंक तो मनशा सैबासो न्हय. जे कितें तो सांगता तें तो करतास, कितें तो बसयता तें तो पाळता. Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुझे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजे निर्बाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीकी बगूंक पडची ना. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सरेस्पोर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 89 verse 34. म्हजो करार हांव केदीच मोडचो ना, दिल्ले उतार हांव पाटी करचो ना. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. Psalm chapter 100 1 to 5. पृथ्वीच्या सर्व देशानो संतोषान सरेस्परा गितां गाया. आनंदान सरेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पोर एकलोच देव म्हूण ओळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सोरोवाच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण.